जो पयसो आसा ताजी तुमी येदे व्हडलें रवींद्र भवन बांदलें, कोट्यांनी रुपया मोडले आनी आयज तो स्विमींग पूल जाला. आतां हांगा न्हांवपाचें काय प्रोग्राम पळोवपाचो म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. होच काय विकास असो प्रश्न सद्याक लोक करूंक लागल्यात. 9 म्हयन्या फाटींच थाटामाटान काणकोणा रवींद्र भवनाचें उक्तावण जाल्लें. मात एकाच दिसाच्या पावसान ह्या रवींद्र भवनान मोठ्या प्रमाणात उदक गळपाक सुरू जालें. ह्या वेळार थंय पयल्या मजल्यार आशिल्ल्या लायब्ररींत उदक पाविल्ल्यान हजारांनी पुस्तकां भिजून पिड्यार जाल्ल्याची भिरांत उक्तायली वता. ह्या भवनान सांजे जावपा आशिल्लो तियात्र लेगीत गळटेक लागून रद्द करचो पडलो म्हूण लोकांनी खंत उक्तायलो. फॅनांतल्यान वाऱ्या बदला उदक व्हांवतालें. कामगारांनी उदक भायर काडपाचो जायतो प्रयत्न केलो, मात गळटी सुरूच आशिल्ली अशी म्हायती मुखार येता. ह्या घटनेक लागून राजकीय वर्तुळांत ह्या रवींद्र भवनाच्या बाबतींत निश्काळजीपणा जाल्ली अशे आरोप करत सरकाराची टिका कांय जाण करतात. आज सगळी तयार लोकांक टिकेट काडून आमगेली 350 जावन हो क्रॉस जाल्ली. लोकांक पयशे बिशे गेले म्हूण सडनली आतां कितें जालो पास येयलो आनी आमी हिंगा आसतना पासार चल जाल्यार आख्खे भितर सामकें फूल उदक भोवन धांवपाक टायम जालो. उदक घुसघुस येवपाक लागलें म्हळ्यार भितर नासले भितर इश्टरगिरीचे चडटे तेन्ना आमी आख्खें डिसिजन घेयलें कित्याक लायटी कोणा शॉक येयलो कितें जालें आनी प्रॉब्लेम जाले लोक येयले आनी हालीं धांवमान कितें जालें जाल्यार हालीं रिस्पॉन्सिबल आमचेर येतो म्हूण आमचो तियात्र आतां कॅन्सील केलो. जरी तर तें आज तियात्र आशिल्लो न्ही, आज तियात्र जालो 3:30 सेबिदी दिवारालो आनी जेन्ना पळयात आमगे कन्फर्म जात्रीच हॉलाचें तरी तर आमकां टायम मेळ्ळो तरी तर तियात्रा मेळटा जाल्यार आमचो तियात्र परतून दवरतले आनी आमी डिसिजन घेयना. सगळीं लोकांक सांगिलां तियात्र कॅन्सील. टिकेटी ऑलरेडी दिल्ल्यो आनी जे कोणाक पयशे कोण रिफंड करपाचे आमी रिफंड करतले कोणाक आनी तो तियात्र तर परतून करूं मेळटा जाल्यार आमचे तियात्र घातले परतून आनपडे म्हूण आज आमी कॅन्सील केला. हाल कितें प्रॉब्लेम जाल्यार लोकांक प्रॉब्लेम जावपा जायना ताका लागून आमी हें केलें कित्याक ताका टायम ना. 2 दीस तर तियात्र हाटे आसलेलो जाल्यार आमी आतां कितें कांय सांगनासलें कॅन्सील म्हूण आमकां 2 वर आहाय आमी कांय डिसिजन घेवपाक शकनाय. ताका लागून आमी तियात्र आमी तिगांयनी म्हणून कॅन्सील केला. आमी 4 जाणांनी तियात्र हाडलो हेतून आमच्यांनी कांय सांगूंक जायना पयलीं जें आहा कितें आहा. फाल्यां कोण तरी दर ल्हान भुरगीं आहाय जायती जाणटी वताय कोण वयताय खंय हात लागलो कितें तरी आतां जर शॉक येयलो कोण जबाबदार जातले. देखून आमी तें डिसिजन घेयलें. आमी बसोन एकठांय बसोन डिसिजन केलो आयचो हो पोस्टपोन. तियात्रा कडेन तें पळोवपाक गेल्यार आयज पावस राती 3 सावन तुगे पावसाचें स्टार्ट जाल्लें. पावस कंटिन्यू जाल्ले कारणान आख्खो तुगेलो वयल्यान लिकेज जावन तुगे स्टेप्सा वयल्यान घोळ कसो व्हांवतालो. कितें आसता आमी तेन्ना लास्ट टायम तेणी आमचे कन्सर्न मिनिस्टरान विजीट केल्ली. त्या विजिटाक तेणें कितें सांगलें जुलय जुनाचो म्हयनो आहलो आनीक 3 म्हयने लागतले. 3 म्हयन्या नंतर आमी तुगेलो इनॉग्रेट करचें म्हूण. तेही नंतर सुद्दां तेणें ओपन दवरलें की आनी कोणी समज तुमचें सजेशन आहा जाल्यार तुमी येवन मांडा. आपूण तें कितें जाल्यार वी आवट कडेन सोल्युशन काडून तरी नंतर फूल फ्लॅज चालू केन्ना जातलें जेन्ना तुमी सांगतले. लोकांनी समज सांगलें ना आज जालें ओपन करपाक जाता तेन्ना हें करतलें. पूण काही गजाल्यो काही आपले तुगेले स्वार्थाक आपल्या बड्डे निमित्यान तुगेले पयलीं इनॉग्रेट केले आनी आयज पळय तुगेले तेजी कारणां हें जालें आतां रिजल्ट आमकां हो मेळो. कितें आसता इन्फ्रास्ट्रक्चराक केन्ना तेतून त्या हितून घाई करपाक आसना. हो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुगेलो बेश्टो तुगेलो हें ताडपत्री मारल्यान तशें जायना तुगेलें. हितून टायम वयता एक टायम लागतात. पूण थोडे हांकां कित्याक हो मोर देन 55 to 60 CRाक आतां हो प्रोजेक्ट. पूण एकट्याक हेका लागून एकट्या आपल्या बड्डे सेलिब्रेट करपाक लागून हो तुगेलो आतां अशें करून प्रोजेक्ट पाड उडोवपाक कितें. पूण अजून पर्यंत आतां हो GSIDC कडेन ना. आमी बी GSIDC कडेन वयतले. तो तुमी जाता तितले बेगीन रिपेर करून सारको हें करून तुमकां हँडओवर करून चोय म्हणून आर्ट एंड कल्चराक. आर्ट एंड कल्चरा कडेन ना आतां हो आहा तो GSIDC कडेन ना तेमी अजून हँडओवर करूंक ना. आतां तो कितें आतां पळय आतां हें अशें करून समज जाता जाल्यार आनीक बीन तेणी आतां एक कोण स्पेशलिस्ट हाडून तेतून तुगेलो पळोवपाक जाय बाकी खंय खंय कितें प्रॉब्लम आहा तो टॅक्निकल जावं आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं ते जावन ते नंतरच तुगेलो मागीर हँडओवर करपाक जाय. नाल्यार हो एवरी टायम अशें करून लोकांनी आतां कोण तियात्र हाडलें आहा तेमी लोकांनी तुगेलो अशें करून सफर जावप काय कितें. आतां हावसफूल आसलो तेंचो. पूण ह्यो थोडी गजाली आहा पूण ह्यो त्यो आतां कितें जाता ह्यो लोकां पर्यंत पावपा जाय. हे स्वार्थ आहा ते लोकां कडेन येवपाक जाय. काणकोणाक रवींद्र भवन बांदिल्लें पूण ताचो स्विमींग पूल जाला. आयज कलाकार जर आपलो प्रोग्राम करपाक येतले जाल्यार प्रोग्राम करपाचो काय स्विमींग करपाचें थंय असो म्हूण मोठो प्रश्न. आयज पयल्याच पावसान काणकोणचें जें रवींद्र भवन आशिल्लें ताणें गळपाक सुरवात केली. खुबशे लोक गरीब आसात तांणी आपली घरां चुट्टांनी बांदलीं
पूण चुट्टांनी बांदल्या सुद्दां पयलो पावस ते लास्ट पावस म्हणल्यार एक थेंब सुद्दां भितर उदक येना जाल्यार जनतेच्या पयशान येदे व्हडलें रवींद्र भवन बांदिल्लें काणकोणाक तें गळपाक कशें लागलें आनी हाचें कारण कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करपाक लागल्यात. काही लोकांनी आपल्या हट्टाक लागून आनी आपल्यालो बर्थडे साजरो करपा खातीर ह्या रवींद्र भवनाचें पयलींच उद्घाटन केलें आनी आपल्या पाटयेर नांव लागचें म्हूण खूब लोकांक इच्छा आशिल्ली आनी त्या प्रमाणे लागलें. पूण हें इनकम्प्लीट काम करपाचें कारण कितें म्हूण लोकांक प्रश्न पडला. खरें म्हणटा जाल्यार काही आमदार मंत्री आपले बंगले बांदतात कश्टा पयशांचे पूण तांगेल्या पावसान जावं एक थेंब उदक घरान येना किंवा केन्नाच घर गळ्ळें स्विमींग पूल घराचो जाला म्हूण केन्नाच आयकलें ना. तांगेलो स्विमींग पूल भायर वेगळो उरता. पूण आयज जे जनतेन टॅक्स भरिल्ल्या पयशांचो जो पयसो आसा ताजी तुमी येदे व्हडलें रवींद्र भवन बांदलें, कोट्यांनी रुपया मोडले आनी आयज तो स्विमींग पूल जाला. आतां हांगा न्हांवपाचें काय प्रोग्राम पळोवपाचो म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. त्याच बरोबर लोक सरकारा कडेन मागतात की जो गोंयांत प्रोग्रेस चल्ला तो प्रोग्रेसाचो स्पीड चड आसा पूण क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी आसा ती सारकी नाशिल्ल्या कारणान लोक नाराजी व्यक्त करतात. आनी त्याच बरोबर लोक मागतात की हाजी जी कामाची क्वॉलिटी आसा ती बरी करात, भलेही काम थोडी करात पूण बरी क्वॉलिटी करात कारण हो जनतेचो पयसो मेळटा तसो म्हणनाकात आनी बरे कामा खातीर यूज करात अशें आतां लोक मागपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर प्रशांत प्रभाकर काणकोण.